सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सांजवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका स्तोत्र. जो आमचो शुभ वर्तमान आवस्वर 14 आणि वळ 1 तावन 12 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 14 and verses 1 to 12. बापा असो शिवेची वाट जेजू, तुम्ही कळवळचे नाही. देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगता, हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलो. हांव वेतां थंय वेची वाट तुमी जाणात. तोमास तवळ म्हणालो, सोमिया तूं खंय वेताय? तें आमी नेनाव. तो थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्या आनी बापा सशी वचूंक जायना. तुमी म्हाका वळखातात देखून म्हज्या बापाकय तुमी वळखातात. पूण ह्या फुडां ताका तुमी वळखातात आनी ताका तुमी पळयला. तोळ पिलिपान ताजे लागीं म्हळें, सोमी आमकां बाप दाखय, तितलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, पिलिपा इतलो काळ हांव तुमच्या सांगात आसोनी हांव कोण म्हणून तुका समजना मू? जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हणून तुज्यान कशें म्हणयेत? हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा. हें तूं सत मानिनाय? हांव तुमचे लागीं उलयतां तीं उतरां म्हजेच तकीन हांव उलयना. बापूच म्हजे सवें रावून आपलीं कामां चलयता. हांव बापा सवें आसा आनी बाप म्हजे सवें आसा म्हणून हांव सांगतां तें तुमी सत माना. न्ही जाल्यार हीं कामां पळोवन पुणी सत माना. सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करतां तीं कामां करतलो. तितलेंच न्ही, ताच्याकी वर्तीं कामां करतलो, कित्याक हांव बापा सशी वेतां. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता. तुमी कळवळचे न्ही. देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणटा जेजू. कळवळे आनी वळवळे कोणाक? म्हज्या ल्हानपणारच आमच्या कुटुंबांत म्हज्या दोगा आखयंक हांवें पळयल्लें. साबार आखयो आसात आनी ह्या दोगा आखयां पैकी केन्ना हांव एका आखयच्या घरा वेतलो, ती आखय केदाळे पिरंगताली. हांगा दुखता, थंय दुखता, हांगा कुरजुता, थंय कुरजुता, हांगा मुड्डिता, थंय मुड्डिता. तिच्या तोंडार केदाळे खंत बेजाराय तिणें उलोवची उतरां तीस. पूण आनी एका आखयच्या घरा हांव गेल्ल्या वेळार तिका कश्ट आसूं दी, पिडा आसूं दी, तकली पडापड आसूं दी, पडान दूख आसूं दी, तिच्या तोंडार हांसोच. केन्नाय तिणें पिरंगाल्लें ना, दुरसाल्लें ना, या रडिल्लें ना. आतां दोगांक तुमच्या मुखार हांवें दवरलें. तुमकां साबारांक कळीत आसा, आमी 12 वर्सां गोंयांत रितीत दिवंक येता आसतना 2008 इसवेंत तावन वय सरी सुमार 2020 म्हणसर आमी थंय रितीत दिवंक येताले. आनी आमची मंगळूरचेतली भयण तिच्या कुटुंबा सांगात थंय गोंयांत वस्ती करना आसा, वावर करना आसा. आनी ती भयण हांगा आयल्या, रितरेक आयल्या आनी तुमी तिका वळखातात. आनी ती भयण रेश्मा सल्डाना म्हणली ती भयण कळनासतना थंयसर रितरेक येतली. आनी कितें जालें तुमी जाणात, ती कोरोना पिडा आयिल्ल्या वेळार सगळ्यांनी तें वॅक्सिन कान घेवचें म्हणलें. खड्ड्या जालें वय मू, तिनूय बिरमोत कान गेले. एक इंजेक्शन कान गेल्या उपरांत तिजो सिरो म्हळ्यार काम करिना जाल्यो. पेंगटा सकयल तिका बोळ ना जालें,
सारकें सोलोंक तिका जायना जालें मेटां काडूंक सयत तिका कस जालें आनी दुसऱ्या इंजेक्शना उपरांत ती संपूर्ण तरान तिच्या कुडीन कश्ट आली हांगाय साबारपडी ती रेती केल्या वस्ते रितीने केल्या तुमी तिच्या मुखा म्हळ्यार हांसो पळयल्यात परस जळ पळयला ती रेती रेखताना जाल्यार तो संतोष तिजे थंय आसलो मातने हांगा तिका हें घडिल्या उपरांत ती तस्सो स्पर्जळ तस्सो संतोष तिच्या तोंडार हांवें पळयला जीव दाखलो इतले कश्ट आसो न्ही ही भयण कित्याक संतोष बरीत आसा कित्याक कळवळना वळवळना या कंती बेसारान ती जियेना कारण कितें जाणान कितें तुमी आतां तुमकां एका वयर एक आतां तुमकां खारान कितें म्हणलें समजतलें कोण कळवळटा आनी कोण वळवळटा म्हणलें तुमकां सारकें समजतलें जेजूनच ताईच्या शुभ वर्तमानान तुका आनी म्हाका आमकां सांगलां तुमी कळवळचे न्ही तुम्ही कळवळची नाही तुम्ही कळवळचे न्ही केदाळ आमी कळवळना देवाचेर विश्वास दवरा देवाचेर आमी विश्वास दवरलेल्या वेळार आमी कळवळना मुजेरी विश्वास दवरा जेजूचेर आमी विश्वास दवरलेल्या वेळार आमी कळवळना देखून आतां आमी गायलें तें कंतार कळवळचे न्हय कंत काडचे न्हय बेवचे न्हय केन्नाय तुवें कळवळचे न्हय कंत काडचे न्हय बेवचे न्हय केन्नाय तुवें जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडान धैर्यान जिये जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडान धैर्यान साबार वर्सां पयलीं हांवें एक व्हिडिओ पळयल्लो ओ भाव मरणाच्या तनीर आसा आनी कशी वता जेजू म्हाका आपोवन व्हर हांव राखोन आसा ताच्या तोंडार हांसो कितें परजळ कितें आनी तो कशें जेजूक केदाळ आपोवन व्हरता हांव येवंक कशी व्हरता म्हणून हांसोन आसा तो आनी आतां तो पवित्र पुस्तकान येवन आसा आनी पवित्र पुस्तक तांणी दाखयलां त्या व्हिडिओन तुका हें कितें म्हणटा तें झूम इन करून दाखयलां आनी त्या पवित्र पुस्तकांत पुरो इतल्यो अंडरलायन गी सगळ्या पुस्तकांत जागो आसल्या कडेन इतलें ताणें बरोवन घालां की बसोवण्यो सगळ्यो पवित्र पुस्तक खंय खाली जागो दिसान जेजूच्या मोगान तो इतलो भरला की तो राखोन आसा तेंच तुमी थोड्यांची मरणां पळयल्यार कसल्या स्थिती खातीर ती मेल्यान म्हळें तांची निर्जीव कूड पळयतानाच कळटा म्हाका एका भावान सांगलें आतांय म्हज्या वडासांत आसा ताजो बापूय रगत वांकून भोब मान मेलो खंय किंकराट मान मेलो खंय तुमकां आयकताना बेरान दिसता तशेंच हांवें जायत्यांक पळयलां शांतपणी दीनपणी ना आवाज परच्या परस जाल्लें घडीत आमची बाय हांगा आसा लुसीबाई तिजो पती बाब वालेरिया नाझरेत ताजें खाड काडन ताजें तोंड धुवन ताजे केस उगोवन ती ताका तूं न्ही विशव घे म्हणून ती कुजना गेल्या मात्र एक चपाती करून एक तांती बसोवन आपणाचो नश्ट करता म्हणून 5 मिनटांनी फाटी येता जाल्यार ताणें दोळे धांपल्यात आनी शांतपणी तो सर्गा गेला कित्याक असल्या मोरना ताका कळनासतना ह्या बाबा अलेक्सान आनी भयणी लिडियान तांच्या कारांत तांकां कितले फुडें हांगासर आपोवन हाडला चलोवंक जायना जाल्यार बसार सोडोवंक जायना जाल्यार आनी थंय देंवोवन हांगा येवंक ताका तितले त्रास जाल्यार ही आमची बाय आनी तो आमचो भाव व्हडलो भावान सांगलें न्ही तेव्हा ते उत्तराखंड सांगलें न्ही आमी खंय वचोंक संतोष पावाजे सरस्वतीच्या घरा वचोंक आमी संतोष पावाजे ताच्या सर रावोंक आमी संतोष पावाजे ताच्या पांयां बसोंक आमी संतोष पावाजे ताच्या आयकोंक आमी संतोष पावाजे आतां त्या भावाचें मरण मात न्ही हांवें पळयलां फाटल्या 31 वर्सांत हांव न्हू ह्या म्हज्या मागण्याच्या हातूंत ह्या मिसावांत कितलीं जाणां कळनासतना येतलीं तांचें मरण एकदम शांत समाधानाचें मरण जालां नांवां काड हांव सांगता जावं दी चुचुमाई जावं दी आमची शरणची आवय आमचे बाय लिना आमची
सल्लीबाई जाऊन दे ताचो डॅडी जम्मा बाब जाऊन दी सुमार जाता शांतपणी सबार जाण आसात हांव म्हाका उडास येताना ताचो उडास काडटना कोणाक कांय त्रास दिनासतना समाधानेन ती अंतरल्यात वळवळ नासतना ती अंतरल्यात कसलेच कळवळ नासतना ती मरण पावल्यात पण तुम्ही तुमच्याच दोळ्यांनी तुमच्याच कुटुंबांनी जायत्यांक पळयलां वळवळचें पळयलां कळवळचें पळयलां कश्टांचें पळयलां बोब मारचें पळयल्या किंकरट मारचें पळयल्या मात्र न्ही ताची निमाणी स्थितीगती कसली म्हण तुमकां तुमच्या दोळ्यांनी पळयल्या ती स्थितीगती हांगा आज देवाची उतर आयकतल्या तूं काय म्हाका आमकां कोणाक कशी येवची नाका येवंक नजो तर कितें करीचें तुम्ही ते कळवळचे नाही. कळवळे ते वळवळे ते कष्ट ती पिडा ह्या बेड्डार पडून बेडसोर हे पुराय जावंक नजो जाल्यार आमी कितें करीच विश्वास दवर देवाचेर विश्वास दवर जेजूचेर विश्वास दवर आत्म्याचेर विश्वास तूं संडी सोम्याच्या एकवटान तूं आसाय ताच्या मोगान तूं आसाय तर शांतपणी भक्तीपणी दीनपणी तूं खंडीत जावन सोमी तुका आपोवन व्हरूंक येतलो देखून आमी जायते फावटी सांगला लिव इन पीस यू वील डाय इन पीस अँड फॉर एवर अँड एवर यू वील स्टे ऑर रिमेन इन पीस देखून सांगा जेजू मुखार सांगता तुम्ही कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास विश्वास दवरा मुजेरी विश्वास दवरा म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो आनी कोणाची नदर पळय थंय आसा त्या कुडांचेर आसा त्या शाश्वत घराचेर आसा ती वळवळ नात ती कश्ट नात देखीन कोलोसेकारांक बरोवन आवस्व 3 वळी एक सांगता न्ही जर तर तुमची दिश्ट सरकार आसा जाल्यार सर्गीच्या राजांत तुका आनी म्हाका आमकां तयार केलो जागो आसा म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळटा जाल्यार ती वळवळ नात ती कळवळ नात ती कश्ट नात ऐका क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात क्रिस्त सांगता जर तर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आनी आसा. सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेकता जाल्यार तुमकां कळवळे नात वळवळे नात कंत ना बेजाराय ना जर तर तुमची दिश्ट आसा धरणीर तुमच्या घराचेर तोठाचेर बिझनेसाचेर आनी तुमच्या भुरग्यांचेर बायलेचेर गोवाचेर भांगाराचेर आनी बँक अकाउंटाचेर तुमची दिश्ट आसा जाल्यार खंडेसान कळवळे वळवळे कंत बेजाराय कश्ट तुमकां आसतलेच हांवें पयलीं ते सांगिल्लें तुमकां उडा आसा भांगाराचें दुकान आसलें भांगाराचें बिझनेस ताका आसलें व्हडलो करोडपती तो मोर्नाच्या तणेर आसा जायती भांगाराची गोल्ड शॉप्स ताका आसात व्हडले व्हडले आनी मोर्नाच्या तणेर आसतना सकट ताका मेळूंक येतात भुरगे पूत दुवो जावई सुनो नात्र सकट भाव भयणी कुटाम सगळें ताच्या भोंवरी आसा आनी मोर्नाच्या तणेर आसलो वो तिके दोळे उक्ते करता आनी पळयता सकडांकी पळयता सगळीं आयल्यां ताका पळोवंक सकडांकी पळयल्या वो कितें म्हणटा तुमी सकड आयल्यात गी म्हजी शॉपां दुकानां कोण सांबाळटा म्हजी दुकानां म्हजी शॉपां कोण सांबाळटा जर तर तुजी म्हजी आमची नदर ह्या संवसाराचेर आसा आमी जोडिल्ल्या जोडीचेर आसा ह्या संवसाराच्या खंयच्या इश्टाचेर इश्टिणीचेर आसा खंडीत आमकां कळवळे आसतलेच वळवळे आसतलेच देखून सबारपणी हांवें तुमच्या सत्र्या काडलां आमचें समळ्ळें कांय हांगाना ह्या संवसाराक येतना आमचें समळ्ळें कांय हांगाना ह्या संवसाराक येतना काले सातानी आयल्या आमी व्हरोंक कांय ना आमचे
काली सातानी आयल्यावामी ओरूक कायना कांय साडूंक ना कांय सोरूंक जायना ಈಗ ಜಾಯ್ತೆ ಬಿಟ್ಟು ಆಯ್ಕಲ್ಲ ನನಗೆ ಒಂದೇ ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು ಇಲ್ಲದ್ರೆ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗಬೇಕು देखून तुजी म्हजी आमची नदर सर्गीच्या राजाचेर आसा तर आमकां कळवळूंक खंडीत अवकाश आसचो ना देखून हांवें म्हणचें नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजे पेडेचेर लोटो कोनशाक नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजे हो आमचो भाव क्लिपड तुमी जाणात 47 वर्सां तो बेड्डार आसलो तो सरोन आतां 2 वर्सां जाता तितले 47 वर्सां तो पेंगटा सकयल ताका कांयच बोळ नासतना बेड्डार आसलो हांव गेलां ताका मेळोंक ताका ताचे खातीर मागोंक ताच्या तोंडार परसळ कितें हांसो कितें जाल्यार बेड्डार आसल्यार तो जेजू घेवन आसलो जेजू खाण घेवन आसलो पवित्र पुस्तक धरनासलो मात न्ही सकाळी सांज मुसार बेड्डार न्हिदोनूच तो देवाचें उतर आयकून आसलो आनी तो शांती समाधानाचे मरण तो मेलो आज देखून भाव भयणीन झोंपरात आमकां पिडाना आमी घटमट आमच्या तकलेच्या माथ्या पांयाच्या तळा मुसार आमी भलायकेंत आसा ना एक दीस आमकां आमची भलायकी बिगडटली हर एकल्याक बिगडटली ते दाळा देवाक उलो मारी नाका कश्टान नश्टान पिडे शेडे वायटा वेगनान कावजे नाका कश्टान नश्टान पेडे शेडेन वायटा वेगनान कावजे नाका आत्म्याच्या सांगात आत्म्याच्या प्रेरणान हासून जिये आत्म्याच्या सांगात आत्म्याच्या प्रेरणान हासून आज आमचे मध्ये आसात बापूय आनी दू भाऊ स्टॅनी आनी बहीण दिव्या मारकार पिडेन ती वळवळटली दिव्याकी 4th स्टेज कॅन्सर आसलें बाबा स्टॅनीकी कॉलोन कॅन्सर आसलें 4th स्टेज पण म्हजे सांगात तांगा आसून दीस आनी रात हांवें पळयलां दिव्याकी पळयलां बाबा स्टॅनीकी पळयलां सोम्याच्या हातान ती पडुल्लें देखून सोम्यान आज तांकां निवारलां दोगांयकी निवारला देखून जायते फुडें हांगा तुमच्या लोकां मुखार आमच्या सबारजाना मुखार तो लजेक पडल्या रे हर एक तिद्वोन ताणें स्विकार केले देखून आज ताका सोम्याच्या लागीं दवरला तुजे वनी म्हजे वनी आमचे वनी चड ह्या भावाक सोम्यान ताच्या लागीं दवरला साती दिसी तो सोम्याच्या पांयान तळा आसा सोम्याक लागीं आसा आनी सोम्या ताका लागीं आसा थोड्यांक तुमकां मसोर जावंक पुरो म्हाका भिरांत ना मात्र न्ही ताजे बरीस दिल्ली तिद्वोन तुकाच म्हण दिवंक ना पण देवाच्या उतरां म्हाका तुकाच म्हण ती लक्ती जाल्ली तुवें ती स्विकार करूं ना जाल्यार आज हांचे बरी तूं सोम्याच्या पांयान तळा आसा नाही बदलाक संवसारांत सोम्याचो सांगात सांडून वेताना तुजे कश्ट वाडटले आनी सडटले कशें ह्या भावा बरी वडल भावा हरिक्सानान सांगलें ती तिद्वोन तांणी स्विकार केली हांगा जायतीं जाणां कोणी ती तिद्वोन स्विकार केल्ली दिल्ल्या वेळार ती सोम्याच्या 7th आसात मात न्ही आज सोम्याक लागीं आसात मात्र न्ही हांव पळयतां मंगळारच्या मागण्याक वताना ती त्या मागण्यान म्हजे सांगात आसात भाग पळया तांचे पूण कोणी ती तिद्वोन घेवंक ना रागान गेली आज ताणें जिवीत वगडायलां मात्र न्ही सोम्याचो सांगात वगडायला मात न्ही देत दिवचे उतार वगडायला तुमी होगडाय नाकात भावा भयणीन जाकोबाच्या पत्रांत वचून 1:12 कितें सांगता ऐका जेम्स चॅप्टर 1 and verse 12 जेम्स चॅप्टर 1 and verse 12 कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस तुका कष्ट आयिल्ल्या वेळार पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीस सई ताची वरोणी जातास आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयलेलो जिवीताचो मुकुट तो मुकुट मेळटलो ताजो मोग करतल्यांक
देखीन आमी म्हणटा कश्ट आमचेर आयल्या वेळ तुजे दिसतावलाय मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता. परत वास कश्टांच्या वेळी कष्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस दृढ रावताय, तुझ्या भावार्थांतून दृढ रावताय, तुझ्या विश्वासपणातून दृढ रावताय, तुझ्या हवय भावरोशांतून दृढ रावताय, सोम्याच्या एकवटांतून दृढ रावताय, तर तो मनीस भागीस तो मनीस भागीस सई ताची वरोवणी जातस. ताची वरवणी जातस. आपलो मोग करतेल्यांक देवान भासयलेलो जिविताचो मुकुट तो जेजूचो जोडटलो. मोग करतल्यांक जेजू सांगात दिता आनी बुजयता. जेजू बुजयता, जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. जेजू बुजयता, जेजू बुजयता, जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. तुझ्या कष्टा वेळार तो बुजयता, पिडे शिड्या वेळार तो बुजयता, तुझ्या खंतीन तो बुजयता, तुझ्या एकसूरपणान तो बुजयता, तुझ्या निरासपणान तो बुजयता. दुसऱ्यांची बुजवण्याची गरजच तुका पडशी ना. देखून आज म्हज्या कश्टा कांता वेळार म्हाका दिल्लो सांगात, हांव पडलो हातांत सोम्याच्या. देखून आज पळय घट्ट नेट्ट फेट्ट वडोले भावान उल्लेख केलो. सोम्याक हांव विश्वासी रावला देखून, सोम्याक हांव लागीं रावला देखून ताणें म्हाका ताजो विश्वासी सेवाक जावन स्विकार केला. देखून विश्वासी राव तूं सोम्याक, आनी तो तुका सदांच विश्वासी रावतलो. आमी वचता न्ही तेसलोनिका घरां पहिल्या पत्रां वचूं 5:26 1 तेसलोनिका चॅप्टर 5:24. जाणें तुका आपयला तो हें करतलोच. ऐका, जणे तुमकां आपोवणे दिला कोणें तुमकां आपोवणें दिला तो सदांच तो विश्वासी. सदांच विश्वासी. तशें आसता हे तो करतलोच. देखून विश्वास दवर देवाचेर. जेजू म्हणालो विश्वास दवर आपणाचेर. मुखार वाच. जायतीं कुणां आसात. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हे साबार जाल्यार कळीत ना. देखून हांगा देवाच्या उतरां मुखांतर साबार फुडें आमी परत्यान खाण सांगलां. हांव आसतलो थंयसर तुमी आसता. तो खंयसर आसा? खंय आसा? सरकार आसा, बापाच्या उजव्याक बसून आसा वय मू. हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक. देखून हे मतीन कसया. म्हजे जेजू सांग, म्हजे जेजू सोवें बोसा जाय, म्हज्या जेजू सोवें न्हिदा जाय, म्हज्या जेजू खातीर जिये जाय, म्हज्या जेजू खातीर मोरा जाय. देखून तो खंय आसा थंयसर तुमी आसच्याक. नाही म्हजो इश्ट खंय आसा थंय आसच्याक, म्हजी बायल खंय आसा थंय आसच्याक, म्हजो घोव खंय आसा थंय आसच्याक. न्ही, आज सभा जाणांची तुमची कंत म्हजो पूत थंय आसा देखून हांवें थंय आसाचे, म्हजी धूव थंय आसा थंय आसाचे. न्ही, स्वामी खंय आसा थंयसर हांवें ताच्या सवय आसाचे. तेदार तुका कंत ना, बेजार येना, एकसूर पडना, निराश पडना. ही सदां म्हाका उगडापी जाल्ल्या घडयेंतल्यान म्हाका एकसूर पडना, खंत ना, बेजार येना. आसा हांवें ताचे सवय आसतलो, हांवें ताचे सवय. कोणी आसोवन दित या वसोवन दीत कांयच फरक पडना. दोडोल भावानी सांगलें तुमी हांगा येता जाल्यार त्या सोम्याक मेळोंक येया, त्या सोम्या सवय रावोंक येया. तेदा कितें जातलें? हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. तान येवन आपोवन वयची जाल्यार आमी हांगा आसतनाच आमी ताची सवय आसाचे भाव, ताजी जावन आसाची. आमी ताजी आस्त जावन आसाची, ताजी ग्रेस काय जावन आसाची, आमी ताजें दायज जावन आसाची. तर तो आमकां व्हरूंक येता. संवसारांत आसतना आमी कोणाचें जाल्यार तो आमकां व्हरूंक येना. आपल्या परजेक काल आयकलां तुमी बाबा विक्रमान सांगले उतार मातेवस वंजला वसवरी 1:21 मॅथ्यू 1:21. आपल्या परजेक तो सोडयतालो, न्ही कोणायकी. ती एक पुताक प्रसूत एका जातली. पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जेजू जाय. म्हूण नांव दवरूंक जाय. कित्याक कित्याक? तो आपल्या आपल्या परजेक परजेक न्ही आनी कोणाच्या परजेक. त्याच प्रमाणे ताका विश्वासी रावल्यांक तो आपोवन व्हरतालो, न्ही आनी कोणाक विश्वासी रावल्यांक. हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक. हांव येवन
हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपूण व्हरतलो देखून आमी म्हणटा येतलो रावतलो तुमकां सांगा देतलो जिवे तुमचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो का सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी देखून तो मुखार आमी आयकता हांव वेतां थंय वेची वाट ही तुमी वाट जाणात. वाट तूं जाणा जाल्यार तुका कळवळे नात वळवळे नात तुका आनी म्हाका आमकां खंयसर वचोंक आसा खंयसर पावोंक आसा म्हणलें तुका कळीत आसा तर नात कळवळे नात वळवळे ना कंत ना बेजाराय ना रडणे ना रुदान ही वाट जायत्यांक कळीत ना ही वाट तुका उक्ती जाल्या खंयची ती वाट एकच वाट सोम्या एकच वाट म्हज्या जिविताची एक म्हज्या जैताची एक म्हज्या भावार्थाची एक म्हज्या भरवशाची म्हज्या सताची म्हज्या नेतेची कळी जाल्या तर भिरांत ना हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही तुमकां आयकता न्ही भिरांत दिसता कोणाकच तुमकां कळीत नासतना ताणें म्हाका उखलून व्हरीचें म्हणून हांव आशेता कोणाकच ह्या संवसारांत कोणाकच कळीत जावंक नजो ताणें म्हाका उखलून व्हेल्ली ती घडी हेंच म्हजें मागणें तितून पर्यंत हांव ताजे सोम्या आसा ताका घेवन आसा राखोन आसा भिरांत दिसता न्ही कित्याक तुमकां भिरांत म्हळ्यार हांवें सांगलें तुमचो विश्वास कोणाचेर तुमची नदर कोणाचेर तुमी धरली वाट कोणाची कसली देखून तुमकां कळवळें देखून तुमकां वळवळें मुखार कितें म्हणटा देवाचें उतर तो मास्तो व्हड म्हणालो आहा. सोम्या तूं खंय वेताय ते आमी नेणाव देखून हांगाय सभाजान तुमी सोदून येतात वाट जैताची वाट गिरस्कायची वाट आनी खंयची संवसाराची ती वाट सोदून तुमी जियेतात जाल्यार खंडीत जावन कश्ट जातात वळवळतात कळवळतात हांगा तोमास विचारता तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी खंयची ती वाट खंय वताय तूं जेजून ताका जाप जेजू दिली. संवसाराक आयिल्लो कित्याक जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो कित्याक सभाजानांक कळीत ना तुका आनी म्हाका सर्गीची वाट दाखोवंक बापा सशिवेची वाट दाखोवंक तो संवसाराक आयिल्लोच कोण सर्गात हांव देंवन येला तो मात सर्गात सोडून गेला वय मू बाप आसल्या कडेन सोडून गेला वय मू आयिल्लो कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां बापा सशी वाट वेची वाट दाखोव तोमासाक कळीत ना देखून तुका कळीत जालें आतां तोमासाक कळीत जावंक ना देखून तो जेजूक ताणें सत मानूंक ना जिवान जाल्ल्या उपरांत जेजूक ताणें पळयल्ल्या उपरांत ताजे घाय पळयल्ल्या उपरांत ताजे उक्तें जाल्लें कडवळ पळयल्ल्या उपरांत ताणें सत मानलें आनी कितें म्हणालो म्हज्या देवा म्हज्या सायबा त्या दाळ ताका वाट उक्ती जाली पूण जेजू कितें म्हणालो ताका जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट हांवूच ती वाट सत आनी हांवूच जिवीत तें सत हांवूच तें जिवीत म्हजे- ही वाट तुवें धरल्या जेजून दाखयली वाट तूं जियेताय चलताय जाल्यार ह्या जेजून दिलें उतार सत म्हूण तूं मानताय जाल्यार जेजून बसयलें जिवीत तूं जोडताय जाल्यार भाव मयनिनो नात कळवळे ना वळवळे ना कश्ट ना कंत ना बेजाराय ना इराराय ना एकसुरपण ना निरासपण ना सलवणी देखून संवसारांत जायत्यो वाटा आसात सभार पटून पडल्यात ताणें दाखयली वाट साला नासतना सेवकांनी दाखयली वाट गी या पुर्वजांनी दाखयली वाट गी संस्थांनी दाखयली वाट गी वडिलांनी दाखयली वाट गी तुमी सोलोन आसात देखून कळवळे वळवळे कंत बेजाराय पण ताणें दाखयल्या वाटेन तूं चलताय तर वाट दाखय तूं वाट दाखय सो
वाट दाखवे तो वाट दाख हर एक दीस हर एक घडी तो म्हजे संगी रावोन वाट दाखवे तो वाट मुझे मारिफत राव राव गेल्याशिवाय राव हांव सत म्हणालो असं इतलो लोक संवसारांत पटवून पडला कित्याक सत ज्ञान आसन पटवून पडला सताची जन्मय नासतना पटवून पडला जेन्ना तुका सत कळी जाता त्या घडयेंतल्यान त्या सतांत तूं खंडीत जावन तें सत तुका कितें दिता सुटका दिता जॉन 8:32 जोन्स वांजेला वचून 8:22 सत जाणां जालाय वयतर तुम्ही 7 जाणां तुम्ही जातेल्यात 7 जाणां जातेल्यात आणि 7 तुमका सुटका सत दितेले तुमकां सुटका दिता कळवळोंक दिना वळवळोंक दिना कश्टोंक दिना सुटका दिता देखून जेजू म्हळ्यार हांव सत असा बाजांनी आजुनी देवाचे उतर सत म्हणून मानून घेवंक ना देखून तांकां एक कश्ट खंत बेजाराय इराराय मात न्ही हें कळवळे वळवळे निरासपण मात्र जेजू म्हणाल हांवच तें जिवीत ताणें बसयलें जिवीत आमी जोडिना जर आमकां कळवळ्ळें आनी वळवळ्ळें ताणें बसयलें तें जिवीत पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार आमी सेवन घेवन आमी जोडला तर त्या पवित्र आत्म्याक द्वारी तें जिवीत आमी आपणायलां तर मोगाचें संतोशाचें शांतीचें समाधानाचें सोंसणिकायेचें दयेचें काकुलतीचें कालतेपणाचें साद्यापणाचें बळ्यापणाचें भक्तीपणाचें देवासपणाचें सताच्या बऱ्यापणाचें पवित्रपणाचें भगेनपणाचें जिवीत आमी जोडलां तर नात कळवळें नात वळवळें आमी आनीक संवसारांत आमची संवसारीक जिवीत तर सोदून आसा आज लोक पटवून पडला जेजून बसयलें जिवीत तांणी जोडूंक ना देखून जेजून दाखयली वाट ती चला ना देखून जेचे उतार तांणी स्विकार करूंक ना देखून खंत बेजाराय वडोली भावान ते उतार कांडिल्लें जो असो मांजेला वस्वर 16 आनी वळ 20-22 जॉन चॅप्टर 16:20 to 22 सतच हांव तुमकां सांगता सतत हांव तुमकां सांगता तुम्ही सुस्कान सुस्कान रडतेल्यात ताका वळखता पर्यंत ताका सत्मानता पर्यंत ताका जाणा जाता पर्यंत खंडीत जावन ताजे उतार तुमी स्विकार करता पर्यंत ताजी वाट तुमकां कळटा पर्यंत ताणें बसयलें जिवीत तुमी जोडटा पर्यंत तुमी सुस्कारन रडतेल्यात पूण संसार तवळ खुशाल बरीत आसतलो तुम्ही रडतल्यात आणि त्या कश्टा वेळार त्या आकांता वेळार त्या रडण्या वेळार त्या रुदान्या वेळार त्या सलोवण्या वेळार त्या एकसुरपणा वेळार त्या निरासपणा वेळार तर तुमकां जेजूची वळख जाता ना संसार आसतलो तुम्ही दुखेस्त पळय जातेल्यात तुमच्या कश्टांत ती बेजार तुम्ही दुखेस्त जातेल्यात पूण तुमचे दुःख संतोषान जेजू बदलतले वळखल्या घडये तुमचे दुःख तुमची पिडा शिडा तुमचे कष्ट सक्कड संतोषान बदलतले संतोषान बदलतले देखून हांवें तुमकां दाखले दिले म्हज्या एका आकयचे कश्ट येवन दी ती पिडा येवन दी ती आसोन आसले आमच्या बहिणीचे रेस्ट मसाळदानाचो तुमकां दाखलो दिलो कितले कश्ट आयल्या रे संतोषान तुमचे दुःख संतोषान बदलतले प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हूण दूख भोगता पूण ती भुरग्याक प्रसूत जातच संवसारांत एक मनीस जल्मल्लो म्हणल्यार संतोषान आपणे सोंसले कश्टांचो तिका उगडास उरना जेजू आयिल्ल्या उपरांत जेंगे ते तुका राखोवन आसा पळय तो मागीर मुकुट वडोल तुमी आयकले म्हणते उतार कितें राखोवन आसा तुका आनी म्हाका आमकां ती वास जेम्स चॅप्टर 1:12 निमाणे कितें वाचलें तुमची वरोवणी जाल्ल्या उपरांत कितें राखोवन आसा ताची वरोवणी जातच आपलो मोग करतेल्यांक ताजो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जिविताचो जोडटलो मुकुट पळयताना हे सकट तूं विसरताय कशी एक आवय प्रसूपणाचे दूख विसरता भुरग्या पळयल्ल्या वेळार साबारपटी हांवें चिंतचें आसा आतांच्या आवयक एक फावटी प्रसूत जाताना मागीर दुसरे फावटी प्रसूत जावंक नाका कोण हे सोंसची ती दूख देखून ती जिपूक तें गेल्यार नुकतें करतात काडटात देखून जालें आमी चिंतात पूण पयलींच्यो आवयो म्हज्या आवयन 10 जाणांक जल्म दिला ताचे पयलीं थोडी आसात कुटुंबांत 12 जाणां 16 जाणां एका कुटुंबांत हांवें आयकलें ती सिस्टर आसात ती म्हणाली 23 जाणांक एकाच आवय बापायक 2 डझनांक एक उणें तरी म्हज्या मतींत येता त्या आवयानी कितली दूख सोंसल्या कोण ना हर एका प्रसूतपणा वेळार ती
सोंसल्या जाल्यार हे कित्याक ती परतून परतून ती आशेल्यांत आनी की जायत्या भुरग्यांक आपणाव कित्याक हांगा आसा प्रसूतपणाची ती घडी जाल्ल्या उपरांत पूण ती भुरग्याक प्रसूत जातस जातस संवसारांत एक मनीस जल्मल्लो म्हणल्यार जल्मालो जिवीत आयलें संतोष आपणे सोसल्या कश्टाचो तिका उगडास वरना उडासेना त्याच प्रमाणे जेजूका तेतून कष्ट सोंसता तर तुवें सोंसल्या कश्टाचो कांयच उडास तुका येना आमी वाचता एक्ट्स चॅप्टर 7 वर्स 55 अपोस्तलांच्या कृत्यांत 7:50-5 स्तेफानाक पात्रयतात ताजी खूड धमयतात आनी नासकन उडयतात पूण ताजी दिश्ट खंय आसा पळया ऐका पूण स्तेफन पवित्र आत्म्यान भरलो सर्गाक दिश्ट लावन रावलो सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो असलेलो सर्ग ताका पळयता दिसलो. देवाची महिमा पळयता बापाक पळयता सिंहासनाचे जेजूक उबो आसलो पळयता ताजी नदर कश्टांचेर न्ही पात्रांचेर न्ही ताका नाश करत्या जुदेवांचेर न्ही ताजी दिश्ट ताका राखोन आसा त्या महिमेच्या मुकुटाचेर ताची दिश्ट त्या महिमेच्या मुकुटाचेर कुरवाचेर किरीटाचेर कितें ताका दुकान हांगे पातोर मारता ना तेन्ना सांगलें न धर तुजे जेजूचेर दवर म्हूण बेरांत तुजे पेडेचेर लोटको न धर तुजे जेजूचेर दवर म्हूण बेरांत तुजे पेडेचेर जेजूक उलो मार जेजूक लागीं सर जेजूक उलो मार जेजूक लागीं सर तुका मेळटा सोडका नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर म्हज्या कश्टांक आनी त्या वेळार म्हजी नदर आसली केवळ जेजूचेर हरी एक दीस हरी एक घडी सकाळी दनपारां सांजेर माद्यान राती निदान आसतना कितल्यो राती म्हजी नदर ताचेर आसली देखून न्ही संस्थांचेर न्ही वडिलांचेर न्ही इश्टांचेर न्ही म्हज्या कुटुंबाचेर ताणें म्हाका लागीं केला कित्याक हांवें ताका लागीं केल्लो देखून मुखार कितें सांगता जेजू मुजे मारिफात गेल्या शिवाय म्हजे मारिफात पयलीं आमी जाणा जायचे थंयसर तुका आनी म्हाका आमकां तयार करून दवरलां तें दायज सगळींचें राज ते जोडी जे जाल्यार ते पावाज जाल्यार एकच वाट जेजू म्हणटा म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा चरशी वचूंक जायना जेजू घट्ट धरलाय तर आनी हें तुका सारकें समजालां तर ताका हांवें घट्ट धरला ती वाट हांव चलतां तें सत हांव मानून घेता तें जिवीत हांव जडटां खंयसर तो आसा थंयसर हांव वचून पावता म्हणलें तुका कळीत आसा जाल्यार तुका भिरांत ना कळवळे नात वळवळे नात कश्ट नात आकांत ना साबार जाणांक कळीत ना देखून तूं फटवून पडल्यात एकलोच ताचे मारिफात मात्र गेल्यार आमी बापा सरशी वेता न्ही आनी कोणाय मारिफात आनी कोणाक धर रावा नाकात बांबय हांगा आमचें काम देवाचें उतर दिवन तुमकां जेजू सरशी हाडचें जेजूच्या हातान घालचें बापा सरशी तुमकां कोण व्हरता जेरी वरिना जेरी बापाय वरिना कोण व्हरता तितलेंच देखून आमच्या हर एकल्याचें काम जायचें हेरांक जेजूच्या हातान घालचें काम जेजू सरचें हाडचें काम मागीर तो जेजू सांबाळटा जेजूक तूं सांबाळ तो तुका सांबाळटा पूण फिलिपी सरता तुम्ही म्हाका वळखातात देखून म्हज्या बापाकी तुम्ही वळखातात बापा सशिवेची वाट म्हणटा हाका वळखता वय वो कोण हाज्या बापा विशयांत उलयता तवळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें सोमिया आमकां बाप दाखय बापाची वळख नातल्यार वडना भावा भयणी बापाची वळख तुका ना जाल्यार वडना हांगा जेजू म्हणटा आतां मुखली वळख जेजू ताका म्हणालो जेजून ताका म्हळें फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगात आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना जाणे म्हाका पळयला जेजूक पळयला ताणे बापाकी पळयला जेजू तुवें बापाक पळयला तर बापाक वळखलाय तर बापाक तुवें स्विकार केला तर सत मानलाय तर ना तुका वळवळे कळवळे खंत या बेजारा इरारा या कंची वय कंत या सलवानी
देखीन बापाक वळखता आमी कशें जाणे जाणे म्हाका पळयला ताणे बापाकी हाज्या वयल्यान पळयला. जायते सांगला बापाची वळख जेजू शिवाय कोणूच तुका म्हाका आमकां दिना. लुकास वंजला वस्वर 10 आणि 22. लूक चॅप्टर 10 वर्स 22. बापाची जो आसा तसो म्हळ्यार खऱ्या निजा देवाची वळख जेजू एकलो तुका म्हाका आमकां दिता शिवाय आनी कोणूच आमकां दिवंक सकाना. एक लूक चॅप्टर 10 वर्स 22. सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला. सगळे म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केला. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. कोणूच नेना. बाप कोण म्हूण आणि पुता बाप शिवाय कोण म्हणून पुता शिवाय आणि कोणाक पूत आणि बापा कोणाक विशांत पूत बापा विशांत कळीत करून खुशी व्हरता कळीत करून खुशी व्हरता. ताचे शिवाय ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. हांव बापाक वळखता कित्याक पुतान म्हाका बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा. बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्या. बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा. बापा अर्गां तुका तुवें कळीत केल्याक तुवें सतशे कयले म्हाका जिवे दिले. विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा तुवें सतशे कयले म्हाका जिवे दिले. विंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा. देखून जाणे जेजूक पळयला कोण जेजूक वळखला कोण जेजू सत मानता. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 20 की जॉन 13:20 सॉरी. सतच हांव तुमकां सतत सांगता हांव तुमकां सांगता जो कोण हांवें धाडलेल्याक मानून घेता हांवें धाडलेला कोण मानून घेता तो म्हाकाच मानून घेता. तो म्हाका मानून घेता. आणि जो कोण म्हाका मानून कोण घेता म्हाका मानून घेता तो म्हाका धाडलेल्याक म्हाका मानून घेता. धाडलेल्याक मानून घेता. ताका धाडला कोणे देखून जेजू सशी हाडूंक जेजू कोणाक तरी धाडटा तुका या म्हाका आमकां. आमी जेजू सशी आयिल्ल्या उपरांत बापा सशी वरचें कोणे तुका आनी म्हाका आमकां जेजू. हें काम सेवकांचें न्ही आंजांचें न्ही सांतांचें न्ही सांतिनेचें न्ही. हें काम तुका आनी म्हाका आमकां बापा सरशी सर्गाक व्हरचें काम जावन आसा जेजूचें. खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांवूच येतलो आनी हांव तुमकां म्हज्या सांगता आपण व्हरतलो. मुखार हांव बापा सवय आसा कळ्ळें न्ही. आणि बाप म्हजे सवय आसा. आतां कित्याक साबार जाणां कळीत ना बाप आनी पूत एकच म्हणून जायते फुडें आमी आयकलां. कित्याक ते एकच कालच्या शिकवण्यात ते तुमी आयकलां. बापाचे सारकें संपूर्ण तरां पुता थंय बापातून उब जाला बापातून तो आयला तोच म्हणटा. देखून हांगा जेजू परत्यान म्हणटा हांव आनी बाप दोगी एकच आनी हे तू सत म्हणिनाय. तूं सतमानी हांव तुमचे लागीं उलयतां ती उतरां म्हजे तकीस हांव उलयना. उलयना. बापच म्हजे सवय रावून आपले कामां चलयता. उतार कोणाचे कूड म्हजी ताळो म्हजो हांव तुमच्या मुखार आसा कुडींत 1000 पूण उलयता कोण. ताळो आपल्या सेवकाचो संदेश देवासो स्वर्गींत हांव धाडलो ताणे संदेश मोगासो. ताळो आपल्या सेवकाचो संदेश देवासो स्वर्गींत हांव धाडलो ताणे. देखून जेजूय म्हणटा तुमी आयकाता ती उतरां म्हजेच तकी हांव उलयना बापूच म्हजेच रावन ती उलयता. हांव बापा सवय आसा आणि बाप म्हजे सवय आसा म्हणून हांव सांगता ते तुमी सत म्हणा. बापाचें सारकें स्वरूप सैंब व्यक्तित्व संपूर्ण तरान ताजें थंय आसा. न्हय जाल्यार ही कामां पळोवन पुणी सत म्हणा. देखून ही कामां म्हजे थंय रावन काम करता कोण जेजू सांगता बापूच काम करता. जायते कडेन सांगला बापय वावरता तोय वावरता वय मू हे न्ही तरी कितें पळोवन तरी सत माना. न्हय जाल्यार ही कामां पळोवन पुणी सत म्हणा. देखून वडोली सांगलें नेंगे आमी पवित्र आत्म्यान भरल्यावंगी नांगी म्हणून वडोल भावान आमकां सांगलें कशें कळटा. बल्लूनांत पुग्यांत वारें आसा की ना तो पुल्ल्यार कळटा वय मू पूण तुजें थंय पवित्र आत्मा आसा की ना कशें कळटा. वडो सांगला ताणें पवित्र आत्म्याच्या कामां द्वारे ताच्या फळां द्वारे ताच्या देण्या द्वारे. हें काम करचें जेरीन न्ही पवित्र आत्म्यान ताच्या मारिपात. हें काम करचें ह्या भावांनी न्ही ह्या भावा मारिपात पवित्र आत्म्यान म्हणल्यार आमकां समजता. हांगा जेजू तें सांगूंक कशी व्हरता. सतच हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो हांव करता ती कामां करतलो. आतां साका सत म्हणचें म्हळ्यार कितें.
संपूर्ण तारण उडवला आनी सांगलें न्ही गी विश्वास बापाचेर विश्वास जेजूचेर भावार्थ बापाचेर भावार्थ पुताचेर तांचे समेत एकवटलेल्या वेळार बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान आसलेल्या वेळार म्हळ्यार तुजें तें कशें जेजू तें मनीस जाल्यार जेजू तें बाप आसलो बापाचो मोग आसलो मात न्ही आत्मा आसलो मात न्ही जाणवी आसली कालचें सांगलां कृपा आसली सकत आसली मात न्ही ताजो उजवाड आसलो ताजी शांती आसली समाधान आसलें ताजी सगळें कितें दैवीक स्वभाव आसलो वय मू त्याच रितीन तो तुजें तें आयल्यार तसलींच कामां तुवें करूंक शकताय करची तुवें न्ही देवानच तुजें तें येवन ह्या ताज्या पवित्र आत्म्यान तुजें तें येवन ती कामां करची देखून जेजू म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो हांव करता ती कामां करतलो तितलेंच न्ही ताच्या की वर्ती कामां करतलो कित्याक ती कामां संवसारी कामां न्ही वर्ती कामां करतलो संवसारी कामां न्ही भावा भयणीनो कशें तो जालो वाट तुका आनी म्हाका आमकां व्हरूंक बापा सरशी तो जालो सत ताजें उतार जालें सत तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक तो जालें आमकां जिवीत ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गींचें राज जोड दिवंक आमी तीच वाट हेरांक दाखोवंक शकतले हांव तेंच उतार हेरांक कळीत करूंक शकतले हांव मात तेंच जिवीत आमी जोडूलें हेरांक जोडूंक आमी वाट दाखोवंक शकतले हांव हें साबार जाणांक कळीत ना थोडे हांव करची कामां म्हणटा थोडी चिंता अजापा हळी जिजून अजापा केल्ली उदक असलें वायन केलो हांकां उदक असलें वायन करूंक जायना कित्याक म्हणटा तें न्ही अजापा आत्मीक आत्मीक वाडावळ आत्मीक कितें म्हणटात बापा सशी लागीं लागीं वचूंक ताका संपूर्ण जाणां जावंक वर्ती कामां तो करतालो आज भाव भयणीनो अशें बापाची तुका खरी वळख आसा पुताची तुका वळख आसा बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या तूं एकवटात संवसारांत आसतनाचें जीवन आसा तर ना कळवळ्ळें ना वळवळें ना कंत ना बेजाराय ना एकसरपण ना निरासपण ना सलवणी ना रडणें रुदान कित्याक तुजी दिश्ट कोणाचेर सरगार कीर्तन 120 पयली वट कितें म्हणटा पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय खंयच्या पर्वताचेर हिमालया पर्वताचेर की सियोन पर्वताचेर पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता सियोन पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतान येता म्हजो आदार देखून तुवें सर्वेस्परांतान आदार जोडलाय तर संपूर्ण तुजो भावार्थ बरोवपातीन विश्वास ताचेर तुवें दवरल्याय वय तर कशें ताका वेळार तूं ताका उलो मारताय न्ही संवसारी मनशाक उलो मान कांय प्रयोजन ना तांकांय कश्ट आसा तांकांय कंत आसा तांकां बेजार आसा देखून तुका आनी म्हाका आपयलां कोणें कश्टा थेल्यान ये वजन भोगतेल्यान येया दितलो आपयलां कोणें मातेव वंजेला वस्वर 11 आनी 28 मॅथ्यू 11:28 आज आमी साबार जाणांक आमकां देवाचो आदार मेळना कित्याक आमी वचून मनशाच्या हातांत पडटा येया म्हजे सरशी येया म्हजे सरशी हाडा तुमकां तुमी जेजू सरशी समेस्त तुमी कश्टांत येले कश्ट घेवन येया जेजू सरशी कंत घेवन येया जेजू सरशी पिडा घेवन येया जेजू सरशी आनी वजन वयतले तुमचे कळवळे वळवळे सगळे कितें आसा तें कान घेवन येया जेजू सरशी आनी हांव तुमकां विशेव दितलो कोण विशेव दिता कोण धैर्य दिता कोण बळ दिता कित्याक आमी देगेक रावता ताजे सरशी येवच्या खातीर तुमी आमकां आमी कित्याक मुखार दवरना ह्या जाग्यार हें सत जाणा जावन आमच्या हातांत पडोवंक नजो म्हण तुमी आनी पडल्यार थोड्या सेवकांच्या द्वारी थोडी अजापां जाता ती सेवकांनी करची न्ही ती जेजून करची न्ही ती सैतानान करची देखून तूं त्या अजापा नंतर वो लोक कोणाक सोदून येता जेजूक सोदून वचना बाबांनी कालच्या शिकवण्यां सांगलें न्ही कारां करन बसां करन त्या सेवाकाक एक फुडें हांगा हाडन ताणें एकांत मागण्या जमतेर ताज्या कितें म्हणटा आजापां जाली म्हणून तो लोक मागीर त्या सेवाका फाटल्यान सेवाकाक सोदून येता केरळा येता आनी खंय येता तुमी जाणात पण जेजू तें जिवीत मेळिल्लो खंयच्याय सेवाकाक सोदून वचना जेजूक सोदून येता सोदून तुका आयलो सोमी तुजे घरी पाव खाळो कांतां तकल सोमी उजवाड तुजो ताचे सरशी आयल्यार संपूर्ण ताच्या हातांत पडल्यार भिरांत ना भाव
किच्चित तुमकां दुबाव आसूं नजो हांव म्हज्या जेजूच्या हातान पडटा सांपावल म्हणटा न्ही मेल्यारीत आसो गेल्यारीत आसो जियेल्यारीत आसो उरल्यारीत आसो रोमाकारां बयल्या पत्रान 14:8 Romans chapter 14 and verse 8 अशें आसा जी आमी जियेता जाल्यार आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या सोम्या खातीर खातीर. आमी मरता जाल्यार मरता जाल्यार तेही सोम्या तेही सोम्या खातीर खातीर. तशें आसता तशें आसता. जियेल्यारी जियेल्यारी मेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच आमी सोम्याचींच देखून आमी कशें जियेचे अशें जियेल्यार आमकां ना कळवळें ना वळवळें ना कंत ना बेजार आयच्या पयल्या वचपांत न्ही सॉरी आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी पयलें आयकोवया पेद्रूचें पयलें पत्रा पासून 2 आनी वळी 1 पर्यंत वयर कितें बरयलां जीव फातर आनी पवित्र राष्ट्र जीव पातोर जाया पीड आसल्यार तुवें जायची जीव पातोर कंत आसल्यार तुवें जायची एक पवित्र राष्ट्र भावार्थान बरशां पातयेन विश्वासपणान पवित्रपणान भाग्यवंतपणान भरलेलें जीव पातोर आनी कसले जीव पातोर जायचे म्हण आतां आमकां आयको मेळटा देखून खोटेपण दगो कपाटीपण मसर निस्कुचार उलोवणे हे जर तुजें सगळे तें तुम्ही खोटेपण सांगा. आसा एक सांग खोटेपण हे खोटेपण खोटेपण तुजें तें आसा तर दगो दगो दोगो तुजें तें आसा तर कपाटीपण कापाटपण तुजें तें आसा तर मसर मसर तुजें तें आसा तर निस्कुचार निस्कुचार उलोवणे तुजें तें आसा तर हे सगळे हें तुम्ही आसा जाल्यार सांगा. तूं कळवळतलो वळवळतलो कश्टतलो आनी पिरंगतलो पण नितळ मोणाची कितली बागी मॅथ्यू 5:7 कितें म्हणटा वर्स 8 मॅथ्यू 5:8 तुजें मन नितळ आसा ना मोसोर ना कापाटपण ना कांय निश्कुचार ना कांय खोटेपण तुजें मन नितळ तुजें काळीज पवित्रपणी भगवंतपणी सांबाळलाय तुजी दीस तुवें सांबाळलाय तुजे उतार तुवें सांबाळलाय तर ऐका नितळ मनाची कितली भागी नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो म्हज्या काकाचें मन कितलें नितळ म्हणलें हांवें पळयलां तिच्या उलोवण्यांत तिच्या सालींत तिच्या बऱ्यापणांत तिच्या कश्टांत जाल्यार तिजें मन नितळ हांवें पळयलां पूण आनीकल्या ती हांवें पळयलां कितलें खोटेपण कितलें अशुद्धपण या कितलें बुरशें या दुस्सोने आनी कितें वायट सवयो तें पळयलां कितलें तुजें तें वायट आसा तितलो तुका खंत बेजाराय कळवळें वळवळें तुका आसतलें तुजें मन नितळ आसा काळीज नितळ आसा भिये नाका कुडस कस जाल्यार तुजो आत्मो बलिश्ट जावन आसा कित्याक जीव दिवचो प्रडाक आत्म्यान कूड खंयच्याक आसा कित्याक तुजी नदर न्ही तुज्या कुडीचेर आसतली तुजी नदर आसतली तुज्या आत्म्याचेर बळादीक देखून मुखार मुखार आनी कितें आसा? नवेच जल्मल्ल्या बळकांबरी अपुट्ट आत्मीक दुदाक मात्र तुम्ही लालया हांगा आतां सतान जाणा जाल्ल्या उपरांत देवाची उतर केल्या उपरांत अपुट्ट दूद ना बरसूंक म्हणजे मामान पळय 1 लिटर उदकांत 5 लिटर उदक घाल्ल्या बरी नाही तशें नाही अपुट्ट दूद कोण बाप अपुट्ट दूद कोण जेजू अपुट्ट दूद कोण पवित्रात्मा अपुट्ट दूद कोण देवाचे उतार आनी तूं आसाय जी येता जाल्यार अशे बाचेवेचे जिणेन तूं तुम्ही बाचाव्याच्या वाटेर वाटल्यात. आसाय तूं बाचाव्याच्या वाटेर आसाय देखून अपुट्ट देव अपुट्ट वय की न्ही पुट्टू गी तो पुट्टू गी अपुट्टू जेजू अपुट्टू पवित्रात्मा अपुट्टू पुट्टू न्ही त्या दुदाक तूं आशेताय जाल्यार निजाय की सोमी कितलो दयाळ म्हूण ते तुम्ही दाळा पळया न्ही गे तूं ते दाळ ताची दाया ताची माया ताची काकलो ताची ससाय ताजो आदार ताजो सांगात तूं सोदताय न्ही मनशांच खरेंच बापा पुता पवित्रात्म्याचे कोटांत आसा जाल्यार तूं सोदताय आदार सोम्यास आदार म्हाका तूं सोमिया जिनियेन आदार म्हाका तूं सोमिया आदार म्हाका तूं सोमिया जिनियेन आदार म्हाका तूं देखून ताजो आदार सोदताय आनी मुखार तर ताका लागीं सरा ताका लागीं सरा तस तो जिवंत फातर मनशांनी उपकार ना म्हणून काडून उडयलेलो पळया न्ही गे मनशाक नाका तो संवसाराक नाका तो म्हाका जाय तुका जाय वय तर पूण ताका देवा- लागीं सरा
कितें जाता पूण देवान मला अधिक म्हूण विचून काडलेलो देवाक तो मोला अदीक बापाक तो मोला अदीक मोवाप्रास गड दुदा प्रास जिवी दिवसो पातोरतो सूर्या प्रासड पर जळी तर मोत्या प्रासड मोला अदीक पातोरतो ताका लागीं सरा ताका स्विकार करा देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया हे देवाळ उबार आत्मीक देवाळ उबारल्यार तुमची नदर कुडीचेर न्ही तुमची नदर या आत्मीक देवाळाचेर जीव दिवसो प्रराक आत्मी आनी मनशाची कूड खंयच्या कस एक आत्मीक देवाळ बांदूंक एक जीव फातर तुवें हांवें जायचे देवाक मानतात तसली आत्मीक बलिदानां जेजू क्रिस्ता मारिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जाय संवसारांत आसतना लोक घाल याजक न्ही कसले याजक देवाक मानतात देवाक मानतात तसली हां. आत्मीक बलिदानां आत्मीक बलिदाना अर्गां स्तुती मातृ गायना भक्तीक गायना मातृ कीर्तना जेजू क्रिस्ता मारिफात भेटोवन दितलो एक जेजू सांगाता घेवन काल एका बहिणीन म्हाका मॅसेज धाडल्या फादर प्रेज एंड वर्शीप केदाळ आसा थंय म्हणून हांवें सांगल्यार एका शुक्र शेनवार आसा 8 ते 9 पर्यंत प्रेज एंड वर्शीप केदाळ आसा हांवें चिंतलें काय आज येतात कोण येवनात थोड्यांक प्रेज एंड वर्शीप मात जाय भाव म्हणे ना आत्मीक देवाळ म्हणजे म्हळ्यार खाली प्रेज एंड वर्शीप मात्र न्ही उतार म्हळ्यार जेजूचे तुवें आनी हांवें आमचें जिवीत बांदून हाडिचें तेन्ना आमी जाता आत्मीक देवाळ बांदचें एक जिवे पातोर पवित्र पुस्तके म्हणटा पळया सियोनांत हांव दवरता एक मुल्या फातर विंचून काडलेलो आनी मला अधिक आतां तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या जिनेचो मुल्या पातोर कोणें जायचे न्ही संस्थ्यान न्ही सेवकान न्ही खंयच्या वडिलान न्ही खंयच्या भाशेन तुज्या धर्मान आसा बार जाण चलवल्यात कित्याक तांच्या जिनेचो मुल्या पातोर जाला संस्थो तांच्या जिनेचो मुल्या पातोर जाला वडील तांच्या जिनेचो मुल्या पातोर जाला सेवक या तांच्या जिनेचो मुल्या पातोर जाला जावं संवसारी मनीस तुवें तुज्या जिनेचो मुल्या पातोर जेजूक केलाय तर कोलोसेकारां म्हणल्यार पत्रांत पासून 2 वर्स 6 आनी 7 सांगता ताचे थंय तुजी पाळां रोमल्यांत तर ऐका क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला क्रिस्ता जेजूक तुमी सोमी म्हूण स्वीकार केला वय तर देखून ताचे सवय जियोंक फुडें ताचे सरा सवे जिवंक फुडें सरा तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमच्या जिणेची पाळां ताचेर रोमून दवरा देखून ताचे सवे तुमी जियेता जाल्यार कळवळे नात वळवळे नात तुमच्या जिणेची पाळां ताचे थंय रोमल्यान जाल्यार कळवळे नात वळवळे नात खंत ना बेजार ना रडणे ना रुदान ना वेळाप ना तो तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेचो मुल्या पातोर जाल्यार खेदिंकच रडणे ना वेळाप ना ताचेर पातयेन रावलोलो केदींच लजेक पडचो ना कोण ताचेर पातयेवन रावला तुजे रावपात येता जेजू मोगाळा तुजे रावपात येता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडा म्हजे आयल्या वेळा तुजे रावपात येता जेजू मोगाळा कोण ताचेर पातयेनी दवरला तो लजेक पडचो ना तुमकां सत म्हणटल्यांक तो निजाय की मला अधिक पूण सत म्हणिना तांकां बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून काड उडयलेलो तस्सो मुल्याचो फातर जालो कांतार जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो भांगारा प्रासड मोतयां प्रासड मोलासो सुर्यावनीस सदांच परसळसो जेजो तो म्हजो म्हाका सदांच मोगासो तो तुमकां मोलादीक जाल्यार आदला तसलो फातर तो आं. पडोवंक करता तसली शेळा तो अशे उतराक पाळो दिवन सत म्हणिनात ती ह्या फातराक आदलोन पडतात सत मानिनातली यस पत्र आदळण पडतात हे सांगल्या बाबान कशें आदलोन पडतात म्हणून देवाचे उतर तूं स्वीकार करिना जाल्यार देवाच्या सेवकाक तूं आयकोनी तूं मागीर तें उतर स्वीकार करिना जाल्यार तुमी त्याच पत्राक आदलोन पडतात हे तांकां देवाचें निर्मणे हें देवच निर्मिता पूण तुमी विंचून काडलेली आतां परजा ऐका हें तुमी जाणां जाल्यार तुमकां कळवळे नात वळवळे नात म्हाका ताणें विंचून काडलां रयाळ याजक हांव एक वर्ग रायाळ याजक वर्गांत
आसा म्हण तुमकां कळल्यार कळवळें नात एक पवित्र राष्ट्र हांव संवसारांत आसतनाच ह्या पवित्र राष्ट्राचो सांदो सिटीजन वारसदार म्हण कळल्यार तुका कळवळें नात आणि देवान आपल्याच दायज हांव करून ताचें दायज वर्ते मोल दिवन ताणें विकतें घेतलां म्हणटा देवाचे उतार कोरिंथीकारां बरयल्या पहिल्या पत्रांत वर्स 19 ऐका 1 Corinthians chapter 6 verse 19 हांव ताचें दायज म्हण कळल्यार ना तुका कळवळें वळवळें खंती ह्या बेजारा ऐका तुमचे कुडी तुमचे कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हणून तुम्ही नेनांत घे नेनांदगी तस आत्मा तुमच्या ते वस्ती करता नाही वयनेंगी देवानं ताका एक देणे कसो तुमका दिला दिला नेंगी तुम्ही तुमचीच आस्त हे नाही तुका कळलें जाल्यार हांव म्हजी आस्त न्ही म्हज्या बापायची आस्त न्ही हांव कोणाची आस्त वर्ते ताची आस्त म्हण तुका कळलां वयतल्यार ना कळवळें ना वळवळें कित्याक ताजी आस्त तो सांबाळटा ताचें दायज तो सांबाळटा ताका कळीत आसा कशें सांबाळीचें म्हणून काळो कातावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या काळो कांत आसले पळय कळवळटात वळवळटात पूण उजवाडाक आयलीं कळवळनात वळवळनात देखून हांव तुमकां पळय कितले दाखले दिलेत पळय कोण कश्टानात कोण वळवळनात तूं कोण रुदान करिनात कोण विळाप करिनात सारकें का कोण खाळोकांत आसात तीं रडटलीं कित्याक तांकां खाळोकाच्या त्या भुंयाराक घालतले थंय जातलें कितें आमी वाचता न्ही ती वळ वाचून काड माथेवस वंजेला वचवर 13 आणि ती 50 वाच माथेवस वंजेला वचवर 13 वळ 50 ते परी घडतले संवसाराच्या अंतकाळार अंतकाळार कितें तें देवदूत वेतले आणि खोट्यांक बऱ्यातान वेगळे करण काळोखांत आशिल्ल्यांक म्हळ्यार कोठ्यांक पातक्यांक देवाक वळखनातलेल्यांक पितीसपण आदारतल्यांक वडो लायकालांत मागीर निश्कुचार करतल्यांक वेगळे करण उज्याच्या आकट्यांत उडयतले उज्याच्या आकट्यांत उडयतले थंय जातलो विळाप थंय जातलो विळाप आणि दांत किरलो दांत आणि कितलो न्ही रडणे रुदान वळवळे आनी कळवळे देखून तूं पवित्र राष्ट्र विंचून काडलेली परत ताचें दायज म्हण तुका कळीत जालां तर नांत वळवळे कळवळे काळो कथन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्य तुम्ही गाजय म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यात आदी तुम्ही एक पर्ज न्हय आसल्यात पूण आतां तुम्ही देवाची पर्जा जाल्यात समेच्या हातांत पडल्या वयतर पावन एका काळार आमी संवसाराचे जावन आसले पूण आतां संपूर्ण तरान आमी ताचें दायज देखून ताच्या हातांत आमी पडल्यान देखून ताची पर्जा देखून कांयच भिवंकची गरज ना देखून आयच्या पयल्या वाचपान सांगतात पवित्र आत्म्यान तूं बरलाय तर तूं संवसारीक कामान मेथर जायनाय देवाच्या कामान तूं मेथर जाता देखून तूं 7 जण पवित्र आत्म्यान भरलेल्यांक ते विंचतात आनी तूं पवित्र आत्म्यान भरलेल्या वेळार हर एक तुजी सेवा कितें जाता देवाक मानवाली जाता त्या जाल्यार तुजी दिश्ट संवसाराचेर न्ही देवाक मानवोवच्या हर एका कामाचेर वावराचेर आसता आयका आयच्या पयल्या वाचपांत अपोस्तलाची कृत्यां वचवर 6 वळी 1 ते 7 7 सेवकाचे नेमकपण हे 7 सेवक मागीर तुमकां कोण म्हूण कळटलें त्या दिसांनी शिसांचो संको सडत वेतलो आसता ग्रेक भास उलयतले आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवा मध्ये मनाभेद उठलो दिसपट्टे सेवेंत आपल्या विधवींची लक्ष करिनात म्हणून ग्रेक उलयतले संवसारीक कामान मेथर जाल्यार अशेंच विधवीक सारकें पळयनात अनाथांक सारकें पळयनात सोशल वर्क समाजा सेवे सारकें करिनात हेंच संवसारीक कामांत कितें व्यस्त जातात देखून 12 जण धर्मदूतांनी शिसांची सगळी जमत आपण तांच्या लागीं म्हळें आमी देवाचे उतार परगट करचे काम कुशीन लोटून जेतना आमी देवाचे उतार परगट करचे सोडून संवसाराची कामां करतात आमचे कळवळे वळवळे कश्ट कंते बेजारा इरारे सगळं वाचतले आनी सडटली आनी आमी देवाच्या कामांतच मग्न आसा तर खंयच्याक आमी भिवची गरज ना कितले वर्सां जावन पळया न्ही कितले संगती घडल्यो कितें येता येता खंयच्यान तें आमचें गमन सांगा खंय सर सेवेचेर सुवार्ता परगट करचे ह्या कामांत कोणी कितें म्हणून कितले जण उपराटून दी कितले कोडी काडून कितले ना पाड करून दी कांय ते वाऱ्यार वेता तितलेंच तांच्या जिबेची कोरोस ते काडटात आमकां कांय फरक पडना तुमी केल्यार म्हाका फरक पडना कित्याक तुमी म्हाका वयर दवरतना म्हणजे काम न्ही या तुमी म्हाका सकयल घाल्यार म्हणजे काम रावता म्हणजे चिंते नाकात हे तुमकां मानवांच्या खातीर न्ही ताका मानवांच्या खातीर देखून भावानो तुमचे मदले लोक मानतात आसले सांगातच पवित्र आत्म्यान आणि जणवायन भरलेले 7 जण विचून काडा गरजेचें तूं पवित्र आत्म्यान भरलाय वय तर ती सगळींची जानवाय तुका लाभल्यात न्ही संवसारी जानवाय तुजें खामी देवाक मानवचें जाता ना तुका खंत बेजारे बदलाक उर्बा उमेद वाडत वेता सडत वेता आळसाय ना पुरासण ना देखून हांवें सांगलें पुरासण भोगान ना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मा कोरपा दिता सेवा करताना पुरासन भोगान ना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मा कोरपा दिता
पवित्र आत्म्यान भरलेल्या 7 जाणांक ते विंचून काडटात. आणि आम्ही आमचो वेळ मागण्यात आणि देवाचे उतार परगट करच्या कामात देखून करसिता. सेवा करून की पवित्र आत्मा जाय भावा बहिणीनो, हांगा सेवा करतले आनी ती चित दिजे या उतराक. काल हांगा देवाचे उतार दितले आनी विनवणी करतले आनी हांगा मात्रणी भितर आसले आनी मात्रणी हर एक सेवा करूं की पवित्र आत्म्यान बरवल्ले जायचे. हर एक सेवा करूं की ती सगळीची जाणवाय जोडलेले जायचे. त्या मात आमचे हर एक कामां सुफळ जातात. देखून सेवेंत आसले ती केले ध्यान दिचे. ही आलोचना सगळे जमतेन पसंत झाली पसंत जाले तुमकां पसंत जाली म्हणून हांव चिंता हांवें सांगले. आणि तांणी या 7 जणांक विंचून काढले. आता 7 जाणांनी हांगा सेवेंत कितले सुमार 80 जाणां आसात 80+ आता तांकां स्वामी पवित्र आत्म्यान बरोवन दे म्हणून मागया. भावार्थान आणि पवित्र आत्म्यान भरलेल्या स्तेफानाक, आसात ते नांवान दिल्या स्तेफानाक विंचलो, फिलिपाक, फिलिपा विंचलो, प्रोखोराक, प्रोकोराक, नाकानोराक, नाकादोराक, तिमोनाक, कोण तो तिमोनाक, तिमोनाक, पार्मेनाक आणि जुदेव धर्माक मतांतर जाल्ल्या अंत्योकाच्या निकलावक. ही जुदेवांची नांवां आमची मंगळुरांची नांवां न्हय. हांगा अंद्रूक, रिक्सानाक, विक्रमाक आनी कोणा स्टॅनीक आनी कोणाक तशें म्हूण घाला. तांकां विंचले 7 जाणांक तांणी विंचले. हांकां तांणी धर्मदूता मुखार उबे केले. उबे केले. धर्मदूतांनी पयले मागणी केले आणि उपरांत तांचे वयर हात दवरले. देवाचे उतार आता विस्तारत गेले. पळय न्ही तूं मागण्यांत आसाय तर भाव भयण तूं मागण्यांत आसाय मागणें करताय मागण्याची तुका उर्बा आसा जाल्यार तुका कळवळे नात. देखून तूं कोण पळय हांगा कश्ट जातात कंतीत बेजार जाता तुमी आनी तूं विनोवच्या मागण्यांत या सरासर ये आनी पळया आपशेन तुमची कंत बेजार पयस वेतली. वडोळ आयकल न्ही आसकान सुस्कान तुमी रडतल्यात पूण बेगीनच तुमचे दुख्ख कित्यान बदलतले संतोषान बदलतले. पूण ताचे सरशीची ताच्या पांयथाळ बसोची हान्नाक कितली ताणें कोणें तिची पेनिनान कितें करूं ना. वांजदी म्हाका इतलीं जाल्यां तितलीं जाल्यां तुजें आनी कितें बंद पडला म्हणून न्ही हान्ना खंय बसली देवळान वय मू सरस्वतीच्या पांयथाळ बसली वय मू कितें केलें सरस्वरान. पेनिनाची कोणी भुरगीं आतात की चारित्रेंत सामुएल आसा. देखून आमी मागण्यांत चड आनी चड वेळ आमी करता वय तर ना एकसरपण ना निरासपण ना सलवणी ना कळवळे ना वळवळे. देखून हर एक तुमची गस मागण्यांत तुमी जेजूच्या नांवान बापाक भेटया म्हणटा देवाचे उतार. देखून निमाणें कितें आसा वाचून काडलें देवाचे उतार आता विस्तारत गेले. विस्तारत गेले. जेरुसलेमांत असलेल्या शिसाचो संख वाडत आयलो आणि ह्या जागामधल्या सभारांनी हो भावार्थ घेतलो. देखून हांगाय मेन आमचो कितें उद्देश कितें देवाचे उतार वाडत वसाचे सडत वसाचे आनी जायत्यांक ते मेळा जाय. त्या खातीर देवान आमकां जायत्यो वाटो उक्त्यो केल्यात. देखून देवाचे उतार आमी मुखार दवरया. देवाच्या उतरा वरवीं आज आमी आनी कितें धैर्यादीक जावया भावार्थांत आमी घट जावया तीच जावया. बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांत आमी रावया. मादनी कसलीच खंत हुस्को नासतना जियोंक देव आमकां कृपा आदार आशिर्वाद दितलो. देखून सदांच तुजो म्हजो आमचो विश्वास बापाचेर आनी जेजूचेर दवरून आमी जियेता जाल्यार वय तसो जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या गरजांत तो आमकां पावतलो एकवटीत दवरतलो उजवाडान चलयतलो मादनी ताजे मारिपात एक दीस आमकां बापा सशीन तो व्हरतलो. हेंचो भाग तसो सरपद्यो दा देव तुका म्हाका आमकां वय बापाक आनी पुताक सत मानून तांच्या एकवटांत रावलेल्या हर एकल्याक फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.